Ullasani, sarves poratva kana, soglia munshano, deva kayon kora, sarves porachi seva kora, anondanta chi bhakti kora, sotgita gavun bitur sora, santosane ate bhamukar, ullasani, sarves porakva kana, soglia munchano, deva gayon kora. Mabache putache ani povitra otmia cenavi. Amcha somia Jesu Christa ci curva. Deva co mod ani povit otmia co equal tum ce sove assum. Mogal bavani no e povitri ti faote pori vata geu cecati. Amci patta olcun geu ya. Kalzantan duk durtelian boksone diucha tuka bapan gadla somya ka kutkor tumpatyan ka pongkailai Krista ka kutkor. Amche katir vinanti karchak, Tu deva bapa chau svyak boslai. Somya ka kutkor. Sorbot vidadev amchi ka kutkorun, ani amchi bhakta boksun, amka sasna cha chivita pavum. Pratunya, sarvespora amcha deva, tu soglya janya cha rochna rani doni, tuje osle donya chi seva kurchi molya, amche purna ani shaswat sukh. Dekum tuje boktin amka soda, meros, suntos meros sokor, amcha somya tuja puta Jesu Krista udeshi to tuje sove povitatmya cha ekvotan chieta anirazvot soloita sasna cha sasnan. Ma che bevancia poi le augusto che veleva ciò e andi sani Antiocrasa voi le aprantantlian vetalo, persien elimias navacen ec char asamun tane ai colle. Girescae rupia ani bangarac lagun, te nau vos ten sale, tuen ec bo gires deu mundir asle. Tantun bangarace doste dal ani hatiara dovon lodin. Io soglie vos tu grec locacer poi le razmur ki tsoloilea Macedonia charasan Filipa chaputa Alexandran tui dovor leleo ya pasotto tui gelo ani shar aplea tabian gion ani lutum tane proietna kele punta ca yes melumna kitea daci eu son tui cha nagrikan gumli ani tani taka korok virod kelo या पसत तुई तन पोलुन बोचुन तो निराशी जाऊन बाबिलोनिये परतलो पुन तो परिसियन दास्ताना जुदाचा देशाचे दाड घालले ते लोस्कोर हरवले म्हणून सांगून एक निरोपी आयलो खुद लिसियास एक वोड लोस्कोराक घेऊन बळान फुडे गेलो पुन ताका बळान परतून धाडलो आनी जुदेवा मुख्यावेलो ताका
Polul vece, podlemun, tane culoi. Iaciu de vanzaito, daru gulio sampulul, te gorțarle. Ani, tane marul curche chelle, te-a los coranțo lupie țo mal, tan camello. Jerusalem vedice, tane cantalo, uballolo to carum uluilo, ani adi asli doșindeu mundirace, bontonici, Durgantani ubadlin ani betur aplea betsur aplea rasa cen shar tani gort kele ni sugli khobar niropian dili I khobar aikona pore rasa khabarlo ani borot hallo aple bacher podlo ani khuntin boron pide bonsalo kitya apun chintalo to shen goron nasle ani osote goriye खूब दिस तो रावलो इत्या पोर्तुन पोर्तुन ते दुख ताचा दोड़े मुखार येताले आपल्या मोदनाचो वेळ लागी पावला म्हणून ताका गोमळे तेन्ना ताणें सोगल्या आपल्या इश्टांक पयले आनी तांकां म्हळें म्हज्या दोळ्यांक न्हीद लागना आनी म्हजें काळीज उसक्यान मेंगे जालां हांव म्हजेच भितर म्हणटालो कसले फोडफोड्यांक म्हूण हांव सांपडलां आनी कसले म्हूण खोंतीक हांव बुडलां पदवेर आसतना कितलो हांव दयाळ मोगाळ आसलो आनी लोक कितलो म्हजो मोग करी पूण जेरुसलेमाक हांवें वायट केलां ताचो आतां म्हाका उगडास येता थंयची भांगराची आनी रुपयाची आयदनां हांवें काडून घेतली आनी कसलेंच काडून नासतना जुदान रावतल्यांचें निसंटण हांवें करूंक लायलें हाकाच लागून हें विघ्न म्हजेर आयलां आनी एका पुरक्या देसान दुखी खोंकीन बुडोवन हांव कित्याक मरतां तें आतां म्हाका गोमून आयलें देवाचें उतर हें साबाब तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस कोरा आनी एक पावट तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस कोरा सगळ्या म्हज्या सर्वेस कोरा सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका दिनवासतां सगळीं तुजी विस्मितां हांव वर्णितां तुज्या निमितान संतोशी जाता आनंदान मुरगोडटां तुज्या नांवाच्या मनांत स्तोत्रां गायतां भोव व्हड देवा सबाब तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस कोरा म्हजे दुस्मान पळोवन रावले लोकांक दांपळून परतले तुजे मुखार मरून पडले अणभवार्थी राष्ट्रांत तुवें दोमायली नस्त्यांचो वसम केलो तांचें नांव कोरियान उमटून उडयलें साबा तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस परा सर्वेस पराग जोय सर्वेस पराग जोय सर्वेस पराग जोय जोय सर्वेस पराग जोय सर्वेस पराग जोय सर्वेस पराग जोय जोय आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणांचो पसूम केलो शुभमोर्तो माना वरवी ताणें जिवीत फांग कोयलें अमरण परजोड लायले सर्वेस पराग सोय सोय सर्वेस कर तुमचे सवे आसूं लुका परमणेंचे सुख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान एकदां थोडे सादुकी जेसुशी आयले ते पुनर्जिवन कोण ना म्हूण तसले मनीस तांणी ताका हो प्रस्न घालो गुरुजी मोयस सांगशी आमकां बरोवन दवरला कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीन लोक जावचे आनी आपल्या बाबाक सोदसोद उत्पन्न करची तो सात भाव आसले पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो दुसरोय तिचे लागीं लग्न जालो आनी तूं भुरगें नासतना मेलो मागीर तिसरोय तिचे लागीं लग्न जालो तेच पयली सातूय सांग संसद दवरी नासतना मेले
सगळ्या वण निमाणी बायलूय मेली तो साताई जाणाची पोतींची जाळली म्हणटोच मेल्ली पुनर्जीवन जातली तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीन ती सातोली जेसून तांकां सांगले त्या संवसारांतली मनशां दादल्या बायलां लागीं आनी बायलो दादला लागीं लग्न जातात पूण त्या दुसऱ्या संवसारांत आनी मेलेल्यांतल्या पुनर्जीवन कोणाक जे कोण पुर्ती जालोली मेल्तीत ती लग्न करून घेनान दिनात तांच्या आनी मरूंक जायना तीं देवदूतां सारकीं आनी पुनर्जीवन जातात देखून तीं देवाचीं भुरगीं मेलोली खरें परतून जीवन जातात म्हूण मोयसेसानू चिलकुटाची खबर सांगता थंय दाखयला तो थंय तो सर्वेस्परा तो आब्रामाचो देव आयसेकाचो देव सागोपाचो देव म्हणटा देखून मेलेल्यांचो लोय बगत जिब्यांचो देव तो ताका सोपली जिवी शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी म्हळें गुरुजी तुवें बरें सांगले आनी उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलोय विचार करूंक काळी जालें ना जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें मंगळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान अंतियोक राजा हीं उतरां म्हणटा जेरुसलेमाक हांवें वायट केलां ताचो आतां म्हाका उगडास येता थंयची भांगराची आनी रुप्याची आयदनां हांवें काडून घेतली कसलेंच काडून नासतना जुद्यान रावतल्यांचें निसंटण हांवें केलें हाकाच लागून विकणां म्हजेर आयल्यान मोगाळ भाव भयणीनो आमी वायट केला आमी पातो कादारला तर आमी जेजू सरशे येवन आमच्या सगळ्या पातकांचें बक्षणें मागुया आयच्या शुभ वर्तमानान मेल्या उपरांत कितें जाता तें जेजू ह्या उतरांनी आमकां कळयता तीं देवदूतां सारकीं पुनर्जीवन जातात देखून तीं देवाचीं भुरगीं आमी देवाचीं भुरगीं देवाचीं भुरगीं देखून आतां आनी सदांकाळ आमी देवाक आर्गां दीत रावुया आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान ओडो बेठोयता प्रेतुमिंदेला मुझ्या वावुरान केला तो जातो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान नक्षरो बेठोयता नाकवाले नीला मुंच्या बावरान केला तो सातोरो आत्मीक पिबन सासना सासना देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्वत्र दारा देवा बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं
मोगाळ बापा तुका आमी भेटोय सांगत्या देण्या वरवीं तुजी खोरी भक्ती आमच्या काळसांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावू या आमी मागता आमच्या सोमयांचे सुचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसू आमची काळसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित बापा सकूत विदारा आनी सासणाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमता जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण करता थीर बरवा शांताच्या मोहिमे बंदियेन ह्या कॉन्ट्रेक्टा देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती आयता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस करतू सर्गांनी संसार बदल्या तुज्या वैभवानून सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नामी येता ताका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची सोय तुझ्या पवित आत्म्यान दारून पवित कोण म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयांत जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेया ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासनीक कोरराचे हे रगत पातकाचे बोक्सणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वाडोवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात बाबाचो गोट पोळ गो टुया सोमयाचे सू आमी ओंड खाता आनी एकाल सिंकले पियेता तितले पावटी तूं वैभव मान येसोर आमी तुजे मरण पोर बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्ती कडेन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काळज तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तां पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सगळेच पोरा आखे प्रितुमीचेर दिसतालो दे तुजे पवीत सोवेचो उपलास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमून बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनेची वर्का बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागोतीक मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोर चोलीत मुखामोल पळयोन फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागीवन जोसेफीच्या पोती सांगाता बागीवन धरून दिता आनी सत्काली तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां मांडटली तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता गोरवी त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थांय पवित आत्म्याच्या एकपणान सरपत वेदार बापा सर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनान आमच्या सोदमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रातोंदेक घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या
तुझे नाव कोविद सम, तुझे राज समकायो, तुझे कोशी सरकार जाता, तुझी संसार अंसाम, हम सो दीस पोटो गिरास आसाम खादी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची बांकां बोगोस, आनी आमकां ताळेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, सर्वेस परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी, सर्तीच्या सुखांत आनी आमच्या सुरबंदारा, जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरमा शाणूक रेखतांव, तर आमकां तुजे उदार काकुती, सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पोतपी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतान मळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्का आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ सो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोरे आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोरे आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोरे आमकां शांती दी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळ नेवरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासनाचे जिवीत मेळोवंक सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कोण आनी रोगत आमी सेवंक वेतांव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या पत्न्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकत दिवं ही देवाची सेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणांगा पयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांती स्मसाक्रमंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करता तुका म्हजे सभेंत येवंक हांव आशेता म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका लेंगेंत येवकार दिता तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयस जावं केदींच निर्मिनाका सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावंक ये मोचा नावाने ताई सार्या दोगा ते गांचा नामो दे खोरे संता तुयाओ आसा तुझे नाव गेता तुका मांदीता काल संतान सुगली तुका बोंडिता आमचे मोदे राव जेसू म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा ते गाजाणा मोदे खोरे सांगता थुंयांव आसा सरपत विदारा आनी काक उपकारा देवा तूं समोग सगले रुचनेकांत सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय
ई पीड़ा को सोल्याती थामू आमी तुझे मुखार योन मांगणी कोत्ता ये पिडिंदा असले निबोरिसाऊ आणि तांच्या फॅमिली खातीर मागणी कोत्ता ये पिडिंदा असलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता आंका ओत्मी कोठाय फावो सावन खामी मागता ये प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमेन प्रार्थनया प्रीतीच्या बापा या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगत घेतलां हे संस्कार लेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां हे पोसणा बोदनी आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या गोरवी सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं सुळपोत पिता देव बाप पूत आनी पोपितोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांती तुमका धाडटा बाबा मोचा मोगाळा बाबा मोचा मोगाळा मोचे जीवी तुझ्या हातान सोडटा तुका मानता तितलेंच कोर म्हूण मागता कितें करशी तुजो उपकार मानता सगळ्याक तो यार सगळेंच मोगान घेता बाबा मोच्या मोगाळा बाबा मोच्या मोगाळा मोगाळ बाबा भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव आमेन